Yeat nomoskar korat, Yeat nomoskar korat, Somyan. Yeat nomoskar korat, Yeat nomoskar korat, Yeat nomoskar korat, Somyan. Yeat nomoskar korat, Yeat nomoskar korat, Yeat nomoskar korat, Somyan. Jesu, sokle mo genjivit, tuente makadilan, te auntu kadita. Te sokle tucent. Turmuce mon, mojotmo, mojicure. Ye soklen tuka aun somorpitao. Tucente, tuka aun tenditao. Kidak tantun maka dadus kayasa. Tantun maka sontos melta. Tantun maka shanti melta. Anand, jivit, sot, sukh, तिरस्कार परिपूर्णता तर म्हाका कितें जाय खंयचीच वस्त आनी पळयल्या की म्हाका ती दादोसकाय दिना तात्पुरतीच थोडो वेळ मागीर आनीक जायशें दिसता पूण जितलें म्हजे कडेन आसत तितलेंय म्हाका दादोसकाय हाडिना थोडोच वेळ पूण तुज्या एकवटान रावत तर म्हाका दादोसकाय आसा आनी दादोसकाय हांवें अणभवल्या वस्तू सगळ्यो आसात पूण त्या त्या प्रमाणांत हांवें त्यो वापरूंक जाय तुका हाजीर जावच्याक तांचे उद्देशीं तुका त्या त्या प्रमाणांत वापरूंक आनी तुका महिमा हाडूंक म्हजे दोळे तुजेरूच लावन हांव आतां हो वेळ सारतां तुजी किरणां
दोयेची, कुरपेची, बोगसोण्याची, समजिकायेची, जाणवायेची, म्हज्या कुडींत मनांत ओतम्यान शिरोन ती म्हाका घडून हाडूं. तुजो आकार म्हज्या कुडीक मनाक ओतम्यांत घडोवन येवं. ओतम्यांक मनाक आनी कुडीक हे भाशेन घडोवंक लागलें म्हणटच म्हजें जिवीत आद्य परी हांव जिवंचो ना. तुजे चालीन हांव जिवंक लागतलो. तुजें आसणें म्हजें सदांच आसलेलें, पूण हांव तुका वयलो स्थान दिवन म्हजें जिवीत सारी नासलेलो. म्हणटालो तसो, पूण ते भाशेन नासलोलें. जेजू, तुज्या एकवटान आतां हांव रावन प्रत्येक सुस्कारान तुज्या बरोबर म्हजें जिवीत एकवटून तूं तें कोट्टाय, पूण आतां हांव त्या तुज्या एकवटाक हाजीर जाल्लो आसा. आनी तुका हांव सगळे स्वातीचेर बोसतां.
सोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्याक आमी खोरी देवाची भुरगीं सोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्याक आमी खोरी देवाची जेजू तूं म्हणटाय वाट सोत आनी जिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं कुडीच्या पावंड्यार तूं जावन आसा आमची वाट मनाच्या पावंड्यार तूं जावन आसा आमचें सोत आनी ओतम्याच्या पावंड्यार तूं जावन आसा आमचें जिवीत जिवीत आमकां सुस्कारांतल्यान फाव जाता आमची चिंतना तुज्या स्वतांत उजवाडावन येता आनी आमची चाल तुजी वाट जावंक लागता पूण हें केन्ना जातलें तुका तर आमी चिटकोन आसत जाल्यार तूं म्हणटाय म्हजे वरवीं आमी बापाशी
वेतले हांव. प्रत्येक सुस्कारान जेजू तूं म्हाका एकवटून आसा आनी म्हाका जिवीत सगळो गत तूं दिताय. म्हजी चिंतना तूं उजवाडायताय, पूण जेन्ना हांव तुका आजीर जातलो तेन्नाच ती हें सगळें म्हाजें सगळें घडटलें. तुजें बोगोर तें घडचें ना, पूण तुजे वरवींच तें घडटलें. आपले पोरजेचो सर्वेस्परान मोग केलो. आपले पोरजेचो सर्वेस्परान मोग केलो. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सोबेंत गोणगोणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगून दी. तो आपलो राजा म्हणून सियोनाचे पूत धुवो आनंदान उल्हासूं. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करून घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवं. कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडवण जोडून दिली. आपणाक मेळ्ळोल्या जैतान भोग संतोश भरीत जावं आनी खुशालकायेचे उल्हास सोडून देवा मुखार सरपटून ताची स्तुती करूं. तांच्या ओंठांचेर आसूं देवाची वाखाणणी. हातून तांच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी व्हडवीक.
जेजू आर्कान दिनवास मोयपां आनी वाखाणणी तुका. तूं आमकां प्रत्येकांक तुज्या एकवटान ओडून घेत आसाय. जेजू मागता सगल्या आमच्या भाव भयणां पासत जी कोण आपल्या जल्माचो दीस संभ्रमतात, आयज तांचो एक खेरीत दीस. ती खूब आनंदान, उत्सुकतायेन, उर्बेन हो दीस सारतात. आदले सगळे घडलां तितल्याकूय ते दिनवासतात आनी फुडें जें घडटलें तें तुज्या हातांत घालून ते जिवंक सोदतात. तूं तांकां सगळ्यांक मदत कर, ताका बेसांव दी. तूं सदांच दिताय, पूण तें बेसांव बदकरच्याक ताका उक्त्या काळजाची करून तें बेसांव ताणें घेवन तुज्या वाटेंतल्यान ती चलोवंक तांकां मदत कर. बापाची येवजण प्रत्येका पासत तिचे सगळें आसा ती शाक्ती पावूं. जेजू तूं सगल्यांक आपोवणी दिताय त्या त्या चालीन आपलें जिवीत सारूंक. थोड्या जाणांक काजाराच्या जिवितान आपलें जिवीत घडोवन हाडूंक तूं ताका आपोवणी दिताय. थोड्या जाणांक मोटवाच्या जिवितान आपलें जिवीत तुज्या एकवटान सारून तुजो वावर फुडें व्हरूंक ती करीत आसा. पवित्र आत्मा तांकां दी, तांकां गोठायन भर, बरें करच्याक आनी वायट सोडच्याक. जी कोण पाद्रीपणांक जांकां तुवें पाद्रीपणाच्या पावंड्यार आपोवणी दिलेली आसाय तांकां तूं राख आनी सांबाळ. आनी ब्रदर्स सिस्टर्स जी आपलें जिवीत तुज्या एकवटान सादतात तितल्याकूय तूं बाळगून दवर. आनी थोडीं आमची भाव भयणां काजारी जावंक ना म्हणून मोटवाशी जावंक ना, पूण घरानूच आसात. आपलें जिवीत त्या त्या प्रमाणे ती तुका एकवटान सादतात. थोडीं जाणां आपलें जिवीत तुका समर्पितात आनी तांचे म्हणण्याचे जोमे आसतात, पंगड आसता, पूण ती बरोबर जियेना. केन्नाय एक पाटी वर्साक बरोबर येतात आनी रेतीर करतात. वय तांचे भितून तुजें बेसांव घाल. काजारीक जिवितान आसात जी कोण आयज आपलो काजाराचो दीस मनयतात तांकां तुजो आशिर्वाद दी. पूण काजारी जिवीत सगळीं जाणां म्हणटात इतलें सोंपें न्हय. आतां खूब स्वतंत्रपण आयिल्लें आसा, पूण रेस्पेद मानूय दिवंक जाय. दुसऱ्यांचें आयकोंकूय जाय, आयकोन जिवीत बदलोवंकूय जाय. कित्याक आदल्यो चाली आमच्यो घरासान हाडलेल्यो ह्या संदर्भांत
आनी ह्या संबंदान बदलत रावंक जाय. जेसू मागता ह्या आमच्या भाव भयणां पासत जांकां भुरगें फावो जावंक ना तांकां भुरगें फावो कर. जांकां भुरगीं जाल्लीं आसात तांचो परामर्श तुजकाय कोटोन करूंक तांकां मदत दी. कित्याक खूब फाटीं तांकां फुरसत ना, तीं आपणाक जाय तशीं करतात. भुरगीं म्हणटत माय पाय कासावीस जातात, तांकां रिस्केर हाडूंक सोदतात, पूण ते पद्दतीन सगळीं चाबोलात जातात. तर हें सगळें घडटा तितलें तुका आयकोटोन तुजो सल्लो घेवन तुजो पयत वचून तांकां दाखयतलो कितें म्हणूंक जाय, कशें करूंक जाय पळयत हे पयलीं तांकां मदत कर. जीं भुरगीं कुडींत मनांत ओतम्यांत सारकीं नात तांकां खूब पायमायक आव्हान आसता. हें आव्हान तुका एकवटोन पत्करच्याक आनी तुजें सगळें जिवन तांचो परामर्श करच्याक तूं तांकां मदत कर. जेसू मागता सगळ्या धाकटल्या भुरग्यां पासत जीं जल्माक आयिल्लीं आसा आनी तांकां ऑपरेशन करूंक जाय. कितलींशीं जाणां हे भाशेन हॉस्पिटलांनी आसात. तर तांकां दोतोरां आनी नर्सी उदेशी सगळे थाऱ्या दिवन तांकां बरी सावध भलायकी फावो कर. ज्या भुरग्यांक आपलो फुडार कितें पळय तो आजून कळोंक ना, कसलो अभ्यास करूंक जाय, कितें करूंक जाय, तीं तशींच आसात. दुसरीं करता म्हणून आपूण करतात. तांकां सोपयत वचून दी आनी तुजी दिशा तांकां दाखय. तांचें जिवीत तुजें सगळें कशे भशेन घडोवन येवंक जाय तें कळून ताका ती घटाय दी. तुज्या वावरांत सारकी एक जावन तो बरे भशेन करच्याक आनी हे परिस्थिती उत्तम तरेन उगोवन येवच्याक, घडोवन येवच्याक. मागता जीं आमची भाव भयणां कैदी जाल्लीं आसा, बंदखणींत आसात. थोडीं जाणां सारक्या कारणाक लागून, बाकीचीं तशींच घातलेलीं आसात. खूब अनिती आसा तिचेर. त्या सगळ्या पासून आमी मागता तांकां चोपयत वचून दी, तांकां तुजे गोठायन भर, ताची चिंत ना चिंत चाल आसा ती स्वतान घडोवन येवं दी. मागता जे कोण इंटरव्यूज दितात ही परीक्षा आजकाल खूब कठीण आसा, पूण कसलोय तर अभ्यास करूंक जाय जाल्यार ह्यो परीक्षो दिवच्योच पडटात. ताका यश दी तातूंत आनी अभ्यासाक वा वावराक ती तयार येपरी जावन बरो वावर तांचे सगळें करून घे. कित्याक बरो वावर करीत तर तांकांच फायद्याशीर पडटलें. कंपनी तांकां रोखडीच घेतली ही आमी जाणो, पूण आमी तांचे पासत मागता तांकां धीर आनी गोठाय दी. बरे भशेन सगळें करचें. फुडार तांचो आदले भशेन न्हय, पूण हे नवे चालीन तुजे स्वतांत ती जियोवच्या. मागता सगळ्या आमच्या विधवा भाव भयणी बसत तांचें जिवीत तूं चलयताय. ती आतां एकसुरी आसा एके वतीन,
पूण एकसुरी ना, कित्याक जेजू तुजे सगळे तांचे पार्टनर तुजेच बरोबर आसात आनी तुजे बरोबर आसा म्हणून ती तांचेय बरोबर आसात. ही गोठाय तांकां दी की ती एकसुरी ना म्हणून. मागता जी कोण आमची भाव भयणां कोविडाक लागून येरान दुयेंसांक लागून हॉस्पिटलांत आसात, झेनोन आमचो भाव आनी आयवन हांचे पासून मागता. मागता सगळे आमचे भाव भयणां पासत जी आमचे कडेन मागण्याची विनंती करतात तितलेय पासत तांकां तूं जें मागलां तें फावो कर. आनी तूं सदांच आमी इल्लें मागता पूण तूं आमकां खूब दिताय तें सगळें पत्कोवच्याक ताका काळजान उक्ती कर. आनी तुजी देणी पत्करून ती आपल्या पासत न्हय पूण तुकाच ती भेटोवन ती वापरच्याक दुसऱ्यांचे बरेपणा पासत आनी बापाची व्हडी मोहिमे पासत. मागता सगळीं आमकां हांगसर तरे तरेची मदत करतात बाजिलिकाचो हो सगळो कारभार फुडें व्हरच्याक. आमची जी कामगारां वावुरतात ती सीक आसात तितलेय पासत आमी मागता. सगळ्या जाणांक तूं स्पर्श करून तांकां पिकोवणी दी आनी तांकां गोठायन भर. जी कोण आमच्या सेवा धर्मांत आनी हेरां आमच्या कार्यक्रमांनी धर्मीक कार्यक्रमांनी भाग घेतात तितल्यांकूय तूं बरेपणान दवर. तांकां अदीक तुज्या कोटान घडोवन हाड आनी तांचे सगळो कार्य तुका करूंक जाय तो तुज्या सुर्गीच्या राजाचो तो करून घे आनी हे परी तांकां शांती गोठाय भलायकी बरेपण फावो कर.
all key. Open. Lord, thank you for this day and for all the blessings that you have given us right from morning onwards. Lord, we thank you for those who are celebrating their birthdays, Celino and others. Bless them, Lord, with good health, protect them from all evil and harm, and may they be truly the persons they are meant to be in you. Whatever they are doing, may that be done with you, through you, and for the Father's glory. Bless all those whom you have called to the married state of life. Protect them, guide them, forgive them, and may they start relating to each other by being centered on you. And in this way, keep making progress in their relationship, loving as you have loved us and want us to do this way for bringing glory to the Father. Protect them and guide them. Some of them have not yet received the gift of a child. Heal them, Lord, and make this possible in their lives. Bless those who have got children. May they, united to you, be able to guide them in being the persons they are meant to be by the Father's plan for them. Bless those children who are sick right from childhood, right from the second day or first day. They need a major operation. Lord, be kind to them, and may the doctors and nurses do a good job, and the parents be assured that the child gift that you have given them is safe. We pray for those who are differently challenged, that the parents may have your spirit within them to take care of them and to guide them in the way you would like to do that through them. Bless them all, Lord, and protect them. We pray for those who are incarcerated. Lord, be with them and help them. Those who are giving interviews for exams to go to a course or to get a job, Lord, we pray for all of them that they be successful. Those who are doing their jobs, may they do it well, and so also their studies. We pray for those who are widowed. Lord, be with them and bless them and protect them. Lord, we pray for those who are sick. Help them to get well quickly, heal them. May they come back to their home, Zenon and company. Lord, we pray for those who have asked us to pray for them. Bless them, protect them, guide them, and grant them what they have been asking for. We pray for all our collaborators here who do different kinds of services at the Basilica. Some of them are not well. Please be with them, Lord, and heal them, make them well. May they be strong. And we pray for all those who are supporting us in various ways by their participation in all the activities of the Basilica and other things. We pray also for the many pilgrims and those who come to visit the Basilica. Bless them also, Lord, and give them good health of body, mind, and spirit, and may they come to learn more about your love for them. And so, Lord, argan dinwas moyma tuka आणि तुझ्या एकवटान तुवें आमकां सगळें बरेपण फावो केलां जेजू. तर आमी आतां तुज्या एकवटान तुजें राज आमच्या काळजांनी आनी आमी मागता तेंच्या काळजांनी ये म्हणून मागता होता. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. संस्कारांतल्या व्हडक्या साश्टांगी नमन कोत्ता सोडून दिवन आपल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता. सैमाचे विशय आमचे घुस्पटतात कुठा मुखार तिरवाडो आमचो बाबा सोय मोडते विशय दिना तुमच्या बापाक आमच्या सोय दिवो मुखार ताच्या वंदुया वाकानुया सोल्यानांची मोलो मोगाच्या पवित्रत्या संस्कार खाते पोला मांदिया साजना साजना. तुवें तांकां सर्गीचो उणो दिलोय सगल्या स्वादाचो उडवतो. मागुया देवा एका अजापाच्या संस्कारांक तुवें आमकां तुज्या गोश्ट मरणाचो उगडास करून दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तामोणासान जीव सोडवणीचो फळ आमकां बगून पावप कर. तुजो जियेताय रागोड चलयताय सासणाच्या सासणां.